आयज आयज केरी गांवांत आजोबा देवाकडे वार्षिक पद्धतीन त्याच्या जात्रेक आयज आमी हांगासर येयल्यात. आमचे पूर्ण सगळे कार्यकर्ते थंय गांवचे सरपंच हांगासर आमच्या वांगडा आसात आनी आयज तेंचे आशिर्वाद घेवपाक तांकां पांयां पडपाक आमी हांगासर केरी गांवांत येयलेले आहात. खरें बरें दिसता आजोबाच्या आशिर्वादान आयज सगळे बरे भशेन चलता. केरी गांवूच न्हू तर पूर्ण गोंयांत आनी महाराष्ट्रांतले सगळे लोक तेंचे भक्त ते हांगासर ह्या जात्रेक मुद्दामून येतात तेंचो आशिर्वाद तेंच्या पांयां पडपाक. कित्याक सगळ्यांक खबर आहा हांगासर तो राखण आनी आख्खे फक्त केरी गांवूच न्हू जाल्यार पूर्ण गोंय तो राखता आनी तेच्या आशिर्वादान आयज सगळें चल्लां. त्याच्या आशिर्वादान आयज आमी आमदार जावन पावल्यात आनी आमच्या हातींतल्यान बरें कार्य जे मतदारसंघात जे आहा ते आमी करतात आनी त्या प्रमाणे केरी गांवचे जे डेव्हलपमेंट आहा ते तेंच्या आशिर्वादान चलतात. अशेंच मागता देव आजोबा की तेंचे आशिर्वाद पूर्ण गोंयच्या जनतेचेर तशेंच आमकां जेन्ना आमी काम कार्य करता आमचो सरकार आनी आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे काम करतात अशेंच तेचे आशिर्वाद आमच्या सगळ्यांचेर आसचे आनी अशेंच कार्य बरें कार्य आनी उदरगती जे पावलां फुडें आणखी वाडत रावची आनी तेचे आशिर्वाद आसचे.